आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्मक गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. प्रथम नमन गणपते प्रथम नमन गणपते. भाग 27 मुसळा खेळ. नमस्ते आयकोबेन, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्मक गोंय. कलात्मक गोंय आयकोबेनो, कार्नावालच्या दुसऱ्या दिसा दक्षिण गोंयांतल्या चांदर गांवांत वर्सुकी विधी म्हणून जावपी नाट्यात्मक नृत्य प्रकार म्हळ्यार मुसळा खेळ. मुसळा घेवन करपाचो नाच. आयचे चांदोर म्हळ्यार आदले चंद्रपूर, जी कदंब राजवटीची राजधानी आशिल्ली, आनी थंय एक व्हड पुरातन अशें शिव मंदीर आशिल्लें. ह्या देवळाचें आनी शिवपुजनाचें बीज घटक लाभिल्लें अशें हांगचें मुसळ नृत्य. खेळ वयता मुसळाचो, फाटल्यान सोण सोण तिसऱ्याचो. ह्या प्रकाराविशीं अदीक म्हायती करून घेवया, आनी ते खातीर आमच्या वांगडा आसात ज्येष्ठ लोकवेद संशोधिका डॉक्टर जयंती नाईक. नमस्कार दोतोर. आमचे जायते असे नृत्य प्रकार आसात, खेळ आसात जे नाट्यमय आसात. तातूंतलोच एक म्हळ्यार मुसळा खेळ. ताचे विशीं इल्लें आमकां सांगात. मुसळा नाच पूण शिगम्या पयलीं इंत्रुजाचो ख्रिश्चन समाजांत आशिल्लो. आनी तुमकां खबर आसा, आमचे इंत्रूज हो मूळ आमच्या शिगम्यांतल्यानच जल्माक आयिल्लो. आमचेच भाव एका काळार जे जांचें कन्वर्शन जालें, ताणें आपली जी परंपरा आसा ती वेगळ्या तरेन थंय सांबाळून दवरली. आनी चांदर गांवांत दोन कडेन हो मुसळा नाच जाता. दुसऱ्या इंत्रुजाक म्हणजे इंत्रुजाच्या दुसऱ्या राती आनी तिसऱ्या राती जाता अशें हें करतात. सो तो नाचतनाय बी वाटकुळत नाचता, वाटकुळच. हांगा कितें जाता, हांगा खेळे परत मुसळां हातान घेवन ते नाचतात. मुसळां हें हांगा आयुध कशें म्हणजे. मुळान ते खेळ्या भशेन जशे बाकीचे खेळ नाचताले तशे शिगम्यान बी नाचताले तशे नाचताले म्हणून, म्हणजे तांचे इंत्रुजान बाकीचे इंत्रूज नाचन नाचताले तशे. पूण आज आमी जेन्ना मुसळा नाच म्हणून पळयतात, ही कालची खबर. आज जेन्ना आमी पळयतात म्हणजे फाटल्या 30-40 वर्सां नासतली ही गजाल. म्हणजे दांडो जो आसा मुसळा सारकोच लांब दांडो, तो दांडो घेवन नाचतात. आनी हांगा म्हणून कितें ते आमी घरान नाचता ती मुसळां हाडटा शिना. मुसळाचें एक प्रतीक कशें केल्लें आसा, लांब दांडो तो सजयिल्लो आसता. बदल घडत वता. सुरवातेक घडे घरांतलीच मुसळ नाचताले आसत, पण आज चड करून ते दांडे हाडिल्ले दिसतात, कलरान पेंटिंग केल्ले. पयलींचे जर सादेच कपडे घालून जर येवन नाचताले आनी स्टेजीन नाचतना अशें एक स्पेशल जर एक वेगळे तरेचे कॉस्ट्यूम, हांगा कशें पळयलें तुमी राजपुतांनी ते कपडे घालून बेस घालून येतात, ते पळोवपाकय बरें दिसता. खंय व्हेले जाल्यार लोकां मदीं एट्रॅक्शन जाता आनी ताका मुसळा नाच म्हणटात. सो आतां मुसळा नाच हो तसोच गेलो मुखार. पूण आमी जेन्ना त्या गांवांत गेल्लीं, म्हणजे हांव तुमकां सांगता न्ही, सादारण 30 वर्सां पयलीं सुमार, मुसळ जमनीक टकटक करप, टकटक टक करप, म्हणजे गिताच्या ताला बरोबर त्या सुरा बरोबर हो तातूंत एक मेन हें ताजो प्रकारांतलो भाग. तातूंत आनी कितें आसा पळय, ताका एक कथा लायतात. चोळ राजाचो पराभव केलो तेन्ना ताका बंदिस्त करून हाडलो आनीक कदंबांनी, आनी ताजो ही कथा सांगतात ताजे फाटल्यान. तेन्नाच्यान हो मुसळा नाचाचो उगम जालो बी म्हणून. आनी ताजे प्रतीक म्हणून एक अस्वल. आतां जेन्ना अशें आमचे कार्यावळींनी बी ते स्टेजीर करतात पळय आतां परफॉर्मन्स वेगवेगळे स्पर्धेन बी अस्वलाचो भेस घाल्लो आसता आनी त्या अस्वलाक दोरी घालून
म्हणजे ताका बंदिस्त केल्लो तो चोळ राजा अशें धरून ती बंदिस्त करून थंय हाडून दाखयलें हें प्रतीक म्हणून. हें कथानक ताका सांगतात. कळ्ळें. म्हज्या अभ्यासा प्रमाण म्हाका दिसता आमचे कडेन आनी एक दांडला नाच बी म्हणून आसा. फातोर्डा नाचतात कुणबी समाज, क्रिस्तांव कुणबी समाज. ते दांडे घेवन नाचतात. सादारण जर पळोवपाक गेल्यार मुसळा नाचा मदीं आनी ह्या हातूं मदीं खूब समानता दिसता. पूण ते दांडे घालतात हांगा मुसळ म्हणजे हो घडये मागीर तातूंत डेव्हलपमेंट जाला आसत. चडांत चड देव बरें करूं डॉक्टर जयंती नायक. मुखारी खेळ वता मुसळांचो, फाटल्यान सोरसोर तिसऱ्यांचो ही उतरां गायत चांदोरच्या वेंचीक कुटुंबा वतीन आतां हें नृत्य सादर जाता. तें एक विधी म्हूण. नाचपी दादले क्रिश्चन धर्मीय पूण मूळ क्षत्रीय कुटुंबांतले जे आयज गांवकार आसात. ह्या नाचपी गड्यांचो भेस हो यादव कुळांतल्या क्षत्रियांची कुरू सांगपी. वाड्यावेल्या घरा मुखार मुसळां नाचयत हो मेळ जमनीचेर मुसळां आपटीत फुडें वता आनी तांच्या मुसळांच्या आवाजांतल्यान ह्या नृत्याचो खासा रिदम पॅटर्न तयार जाता. विशिश्ट पदन्यास करीत नाचपी हो मेळ मांडावयल्यान आरंभ जावन वाठारांतल्या कोपेलाक पांय पडटा आनी घुमट, शामेळ आनी झांज वा कासाळ्याच्या तालार शंकराची किंवा सातेरीची प्रतिमा आशिल्ली लालखी नाचयत वाड्यार भोंवडी करता. घरा मुखार मेळ पावतकीर तांकां तळी दिवपाची परंपरा आसा. ह्या नाचांतलीं कांय थारायिल्लीं पात्रां म्हळ्यार भटजी, भावीण आनी अश्वल. हीं पात्रां तांच्या थारायिल्ल्या भेसांत येतात आनी मेळा वांगडा भोंवतात. गांवांत नाचप जाले उपरांत पुराय मेळ परत मांडार येता आनी मागणें वा प्रार्थना जावन ह्या वर्सुकी विधीचें समापन जाता. केळीच्या पानार वाडिला तुप घुमट रूप गोरखांनीचे हो घुमट रूप गोरखांनीचे. चंद्रपूर वाठारांतलो किल्लो विजयनगरचे राजे हरिहर पयले हांणी जिखून घेतिल्लो आनी हें जैत मनोवपाक आनी शिवा भशेन वीर असो राजा हरिहर ताची व्हडविकाय गावपाक ह्या नृत्याचो आरंभ जाल्लो अशें अभ्यासक भौमानेस्त विनायक खेडेकार सांगतात. ह्या नृत्य नाट्याच्या ऐतिहासीक फाटभुंये विशीं संशोधन सुरू आसा. सुरे गोरा सातू से गाना होरी होरा हो सातू से गाना होरी होरा ओय होसी ओ वीरा वो सुरे गोरा. विशिष्ट पात्रांची येवजण, वेगळो भेस, वेगळे संगीत आनी ताल ह्या सगळ्यांक आस्पावन घेवपी हो नाट्यात्म नृत्य प्रकार म्हळ्यार चांदोरचो मुसळा खेळ. एकानी रुमोड दोन पाणी जालो अजून रुमोड फुल्लो ना हो अजून रुमोड फुल्लो ना. एकानी रुमोड दोन पाणी जालो अजून रुमोड फुल्लो ना हो अजून रुमोड फुल्लो ना. केळीच्या पानार वाडिला. आयकून कलात्मक गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. मुसळा खेळ गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलां विशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडले सप्तकांत. हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान ही कार्यावळ कलात्मक गोंय. आनी ह्या कलात्मक गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्मक गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली.
ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.